एक बरें व्यक्तिगतपणे मानतले आयज दोन म्हणल्यार संवसाराक अंतरले अचानक अचकीत जाल्ले अचानक अचकीत जाल्लो हो जो तांचे कुटुंबियाचेर घालो खरें म्हटल्यार जावचो न्ही, कोणाचेर असो जावचो न्ही. एक शिस्तीतले पोलीस ऑफिसर ते पासून राजकारण पर्यंत तांचो प्रवास, पण त्याच बरोबर सगळ्यां कडेन मन मिसळून वागपाची तांची पळय कला आसा ती खरें म्हळ्यार केन्नाच विसरपा येना. मुद्दम येवन फुडें येवन अडकोवप, ताची विचारपूस करप हो तांचो स्वभाव. म्हाका दिसता ह्या निमतान हांव देवा कडेन इतलेंच मागतां की तांच्या फॅमिलीक घटसाण मेळची आनी तांच्या पवित्र आत्म्याक शांती मेळची. ही घटना जी घडली जी घटना घडपाक जाय नासली, कारण बेळगांव आमचे नाते चड आसले कर्नाटकाक आनी आमचे येवप वचप चड आशिल्लें. आनी लवचे जे आसा आमच्या ल्हव मामलेकार ना आमच्या तेजे वचप थंय खूब आसतालें, कित्याक भुरगीं शिकतालीं थंय, पण येवप वचप खूब आसतालें तेजें. आनी ते प्रमाणे तो काल गेलो. पूण आयकले ते प्रमाणे आमी हे पळयल्ले CCTV मातशी झगडी बेश्टी कित्या वयल्यान न्हू, आनी कितें रिक्षा मातशें कितें ती काडला ताका ती कळपाक वचून ना. गर्देक जेन्ना गाडी चलयता तेव्हा ती गाडी हें कळना रिक्षा लागल्या कितें लागलें, पूण तेणी मस्तीपणां केली आनी विचार आसतना आनी ताका मारलो. हेजेर म्हाका कर्नाटका सरकार आनी पुलीस तेजी वेवस्थीत कारवाई करतले, कारण तेजी गरज आसा. कित्याक एक सादो मनीस न्हू तो, एक आमचो आमदार प्लस आमच्या पुलीस ऑफिसर म्हणून अशे व्यक्ती ते अशें करूंक शकना. आनी तेमची तेजी जे म्हाका दिसता तेजी कारवाई आनी ते प्रमाणे तेणी एक्शन घेतलेलें आसा. हेजे पयले त्या प्रमाणे एक्शन घेतलेलें आसा, कारण अशें घडपा येना. कित्याक आमचे लोक बेळगांव खूब वता. जर बेळगांव तरी अशें जर आमच्या लोकांक त्रास करता जाल्यार आमच्या लोकांनी विचार करचे पडटले. मी आज श्रद्धांजली दिवपाक बाब लव मामलेदाराक जो एक स्ट्रॉंग काँग्रेसमॅन आशिल्लो, वॉज समवन हू ऑलवेज वॉज कनेक्टेड टू द ग्रास रूट. पयलो एक बरो टिचर आसतालो आनीक लॉट ऑफ पीपल से वेरी टॅलंटेड वेन ही जॉयन द पुलीस फोर्स, रिटायर्ड एज अ DYSP, became an MLA and he worked towards the progress of the people of his constituency. And my interaction with him, although limited, was the way he was connected with the people, the way it was boro simple amdar. Although that person is arrested, I believe that it looks like more as a case of a murder. And म्हाका दिसता we have to today आयच्या दिसाक आमी चड उलोवपाचें न्हय, बट आमचे पार्टीचे अध्यक्ष and we have also all spoken. So today we pay homage to this great soul. आपण सदां श्रद्धांजली दिवपाक आमी गेले एक्स आमदार बाबलो आमगे तेजे बरोबर येयल्ले. आनीक म्हाका दिसता एक बरी दुखद घटना जी काल बेळगांव जाली. आनीक जशें आमगे LOPन सांगलां, we cannot take this lightly. It has to be, it is not a question of he being an ex-MLA or what, but as a senior citizen असलो आनी जे व्यक्ती हो जो एजीर या यंग भुरग्यान ताका अटॅक केलो, इट हॅज टू बी कंडेम्ड. एंड डेफिनेटली आमगे LOPन सांगता म्हळ्यार वी आर विथ द फॅमिली इन देयर ग्रीफ. आनी खरेंच वायट दिसता, दूख दिसता. आनी आय मेट हिम क्वायट सम टायम जेन्ना पयलीं इलेक्शना पयलीं आनी मागीर मेळ्ळा ड्युरींग पार्टी ऑफिस. ही वॉज थोड्या उतरां मनीस आनी सॉफ्ट उलोवपाचो. And the way he was attacked, I think so it was very unfortunate. ह्या मनशाक समज रेस्ट करून आनी आमगे देशान अशें करून जाता, इट हॅज टू बी कंडेम्ड. एंड वी आर विथ हीज फॅमिली. देवान तेगे आत्म्याक स्वर्गीय राज पाव कोल्या पुरो मागता. म्हाका दिसता आमचे गोंय राज्याचे विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान आमकां संबोधीत केला. फकत दुख्खाची गोष्ट आनी जे CCTV फुटेज जे आयले तातूंत एक क्लियर जाता की म्हाका दिसता तांचो जर फूल इन्सिडंट आमी पळयत जाल्यार त्या रिक्षा ड्रायव्हरान ज्या पद्दतीन तांकां थंय ह्युमिलेट केलो, मारलो, आय थिंक दॅट प्रोबेबली लेड टू हीज कार्डियक अरेस्ट अशें म्हाका दिसता ते CCTV फुटेज पळयलें जाल्यार दिसून येता. ते अत्यंत धक्कादायक आनी सामकें दुख्खद अशें आशिल्लें. म्हाका जेन्ना ती बातमी कळ्ळी तेन्ना हांव पळय मनशाची डेस्टिनी बेळगांव गेल्लो मनीस नाच जाता. हें म्हणजे चिंतन करपाच्या पलीकडेचें बाब
लव म्हजो आमदार जावचे पयलींच्यान आमी पुलीस ऑफिसर आसतना तेन्नाच्यान म्हणजे ताजे कडेन लागींचे संबंद आशिल्ले. आमदार जातकीर ते आनी मातशे धड जाले. ताका लागून एक बरो मित्र हांवें तातूंतल्यान गमयलो अशें म्हाका दिसता. हांव ताज्या आत्म्याक शांती मेळची देवा कडेन मागता. ताज्या चलयाक देवान हो धक्को सहन करपाची शक्ती दिवची म्हणजे देवा कडेन मागता. तुजे कलीग पळय राज्या भशेन मरण आयलां हें वायट दिसता. इतल्या खातीर कित्याक अनफॉर्च्युनेट अनकॉल्ड फॉर म्हाका दिसता चिंतूंक ना तशें जाल्लें. पूण आमकां ज्यो ताज्यो यादी येतात तो एक निश्ठावान मनीस जो सत्या खातीर झगडटालो आनी नॉन करप्ट आसलो. ताजे बरोबर तो PDN बी मेंबर आहा. हांव जाणा की तो केन्नाच कसलो दंश कोणाचो घेवपी न्ही, कोणाचे फाट घेवपी न्ही आनी आपलें एक्सपेक्टेशन कांयच दवरुपी न्ही. सो एक बरो खडेगांत नेतो आज गोंयाक ना जाला. आमचे आदले आमदार लवूबाब मामलेकर आज दुर्दैवी तांकां आज आमदार तांचें निधन जाल्लें आसा. अशा वेळाचेर हांव ताज्या आत्म्याक चिराशांती लाभची. तेच बरोबर तांची घरच्यांक हें दुख्ख पेलपा खातीर शक्ती देवान दिवची देवा लागीं आर्गां मागता. एक संयमी व्यक्तिमत्व DYSP रँका कडेन पावून खास करून बहुजन समाजाचें नांव वयर काडपी. फोंडें मतदारसंघांतलो आमदार म्हणून ज्यांनी हें पदभार सांबाळटा आसतना एक नवळी वळख निर्माण केली. असो आज अंदूज महालांतलो एक कडेगाज खांबो आसून कळलेलो आसा. इतलेंच न्ही तर सत्य त्या गोष्टीचेर ठामपणान आपलें मत प्रगट करता. खंयच्याय संकटाक सामोरे वचपी मतदारसंघाचो आदलो आमदार बाबलू मामलेकर एका अचानक आनी एका विचित्र परिस्थितीन मरण आयलें. तो पोलीस ऑफिसर आशिल्लो आनी ती आपली तेंची जी आपली हें आसा ती सर्वीस सोडून तो राजकारणान आयलो, समाजकारणान आयलो आनी गोंयकारांची सेवा करपाच्या नदरेंतल्यान तो इलेक्शनाक उबो रावलो आनी तातूंतल्यान तो जिखून आयलो. ह्या मतदारसंघाचे फोंडा मतदारसंघाचे आनी तो गेले आनी तें करता आसतना एक प्रामाणीक मनीस, जेंटलमॅन मनीस अशी एक तेजी वळख आशिल्ली आनी हें सगळें करता आसतना सगळ्या लोकांक वांगडा घेवन तो वतालो. पूण आयज ज्या परिस्थिती भितर ताका मरण आयलां तें पळोवन खूब वायट दिसता. हांव म्हज्या स्वताच्या वतीन ताका श्रद्धांजली दिता आनी ताच्या कुटुंबियाच्या दुख्खान ह्या समयाचेर सहभागी जाता. लव मामलेदार हे विधानसभेन म्हजे कलीग आसले, बऱ्यापैकी परिचीत आहा. 5 वर्सां आमी वांगडा काम केलां. सदांच हसऱ्या मुखाचे आनी लोकांचे विशय फोंड्याचे आसूं किंवा गोंयचे विशय बरे तरेन मांडपी, लोकां पासत हसपी, लोकांचे बरे तरेन लोकां वांगडा बरे तरेन वागपी आयज अकस्मीत आमच्या भितर ना जाल्ले आसा. म्हजी देवा कडेन मागणी आसा की देवान तेंच्या आत्म्याक शांती लाभोवची, तशीच तेंचे जे परिवार आहा हें दुख्ख सहन करपाक देवान तांकां ताकद दिवची. एक आमचे लवसरा खातीर कॉन्डोलन्सीस. एक बरे ऑनेस्ट DYSP आशिल्ले. आमचे काही पॉलिटिकल मतभेद आशिल्लेच ना न्ही, बट एज अ मनीस आनी म्हज्या वाडदिवसाक ना चुकता तांचे सदांच आशिर्वाद आशिल्ले आनी एक बरो मनीस गेलो आनी म्हाका दिसता हाजेर एक बरी थरो इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय गव्हर्मेंटा तर्फे. कारण इतलो स्ट्रॉंग मनीस जो एवरी डे मॉर्निंग वॉक करपी, इवनिंग वॉक करपी, हें कितें कारणामुळे जालें आनी कितें जालें, सो म्हाका दिसता हाजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. काँग्रेसचो कॅन्डिडेट म्हणून ताणें मडकय मतदारसंघांतल्यान इलेक्शनूय लढयल्लें आनी तेजे नंतर काँग्रेसच्या सगळ्या सुखदुखांक आमचे बरोबर आसतालो आनी फॉर्मपणे पार्टी बरोबर तो रावल्लोय बीन. पूण जी कितें घटना आयकूं येता आतां बेळगांवाक घडली, कारण एक पुलीस ऑफिसर एक एक्स आमदार म्हणजे लोकांक कायदो हातीन घेवप आनीक अशे साद्या मनशांचेर हल्लो करप, एटॅक करप. सो आमी कर्नाटका गव्हर्मेंटा कडेन ऑलरेडी मागलेली आसा की हेजी कंप्लिटली इन्क्वायरी जावची
आनीक जेणे कोणे हेजेर हल्लो केलो तांकां शिक्षा ही जावपाक जाय आनी ही वृत्ती वाडत आसा. आमी गोंयांकूय पळयता खूब गोंयकारांक जे कोण येता गाडी घेवन तेय बीन ह्याच तरेन वागतात. म्हणजे तुमी एक्सिडेंट जालो गाडी लागली जाल्यार थंय कायदो आनी हें करपाची सगळी मशिनरी आसा. तुमकां कोणाकूच अधिकार ना कायदो हातीन घेवन एक सिनियर सिटीजनाचेर असो हात उबारपाक. आनी म्हाका दिसता त्या हितूंतल्यानूच तेजो देहांत जालो. कारण नाजाल्यार तो खूब हेल्थी आशिल्लो आनी तो बेळगांव तो रेगुलर वचपी आशिल्लो. तेन्ना आमी उलयता आसतना कळटालें खूब फावटी तो रेगुलर वयतालो. म्हणजे तो एक्चुली हेल्थी आशिल्लो कंप्लीट. सो तेजो एक्चुली हांवें सुद्दां थोडी इन्क्वायरी केली ते प्रमाणे तेजो एक्चुली हत्याच म्हणपाचें आनी तेजेर इमिजिएट इन्क्वायरी आनी तांकां साक्षी जावपाकूच जाय. ह्याच्या लुकसाणान म्हाका दिसता गोंयांत काँग्रेसीकूय आमचें खूब लुकसाण जाल्लो आसा. कारण आमच्या प्रत्येक कार्यक्रमाक आनी प्रत्येक एक्टिविटीक तो इनवॉल्व आसतालो. आनीक म्हाका दिसता गोंय राज्यांकूय एक लिडर एक एक्स पुलीस ऑफिसरान गेल्ल्यान खूब लुकसाण जाल्लें आसा. त्यांच्या पूर्ण परिवाराक ह्या वेळार देवान शक्ती दिवची. हें जें लुकसाण जाल्लें आसा तेजी हें करता. काल जी घटना घडली बेळगांव ही अतिशय एक दुखद अशी घटना आसा आनी खूब वायट दिसता अंतकरणाक की आमचे फोंडेचे माजी आमदार लहू मामलेदार आज आमच्या मदीं ना. लहू मामलेदार आनी म्हजो परिचय हो 2012तल्यान जेन्ना ते पयले फावट आमदार जाल्ले तेन्ना म्हाका तेज्या बरोबर काम करपाची ताका आमी तेन्ना सपोर्ट केल्लो. तेजी एक संद मेळिल्ली आनी तेन्नाच्यान हांव ताका बरो परिचीत आशिल्लो. मागीर ते 2022 म्हजे बरोबर काँग्रेसचे उमेदवार आशिल्ले. राजकारणाक लागून आमचो संबंद आयिल्लो. एक बरे मनीस सरळ मनाचे तत्वां पाळपी आनी सदांच सगळ्यां कडेन सादेपणान वागपी अशे ते मनीस आशिल्ले. आनी त्याच बरोबर पुर्वीचो तांचो जो कार्यकाळ एक पुलीस अधिकारी एक कर्तव्यदक्ष अशे पुलीस अधिकारी होय बी तांची कारकिर्द बरी जाली. दोगांच्या सदांच ते तेंच्या सामाजीक कार्याक लागून स्मरणान उरतले. फोंडेच्या उदरगतीन तांचो खूब मोठो हात आशिल्लो. खूब मोठी बारीक सारीक तांणी कामां केल्या पूण तेन्ना ताणें आज जशी प्रसिद्धी घेता तशी प्रसिद्धी ताणें घेतली ना. आपले परीन ते काम करीत वताले. हांव तेंच्या आत्म्याक शांती लाभूं अशी ईश्वराचरणी प्रार्थना करता. त्याच बरोबर ताजे दोन जे धुव आसा तांकां ह्या कठीण प्रसंगान एक बरें शक्ती दिवची देवान हाजेर फुडें वाटचाल करपाक अशें हांव मागतां.